शिक्षण खात्याची जमीन बळकावून परवरे बांधिल्ले स्टेडियम आणि ऑफिस सालवार करूंक जीसीए उत्तर गोंयच्या जिल्हाधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या अर्दी आड हायकोर्टात गेल्या. मंगळारा केशीचेर सुनावणी झाली. शिक्षण खात्याक जमीन परत दिवची म्हणून उत्तर गोंय जिल्हाधिकाऱ्यान ऑक्टोबरात अर्ज दिली. जीसीए ऑफिस आणि स्टेडियम उभारिल्ल्या परवरेचे सुवातेचे नियमनाक घाल्ल्या अर्जाचेर मंत्रिमंडळ वा मुख्यमंत्रीच निर्णय घेऊंक शकता. अर्ज भायर मारपाचो जिल्हाधिकाऱ्याक अधिकार ना म्हणून जीसीएन आव्हान याचिकेत दावो केला. हाचेर गोंय सरकारान जाप दिल्या ती अशी. अतिक्रमण केल्ली जमीन परत दियात म्हणून जिल्हाधिकाऱ्यान दिल्ली अर्ज तंत्रीक नदरेन राज्य सरकाराची अर्ज न्ही. जिल्हाधिकारी हो लँड रेव्हेन्यू कोडा खाला अधिकारी न्ही. तो अतिक्रमण केल्ले जमिनीचे नियमनाक घाल्ल्या अर्जाचेर निर्णय घेऊंक शकता. सरकार म्हणल्यार मंत्रिमंडळ. जमीन नियमनाच्या अर्जाचेर निर्णय घेवचो म्हूण हायकोर्टान गोंय सरकाराक अर्ज दिली. ही अर्ज मंत्रिमंडळाक संबंधित मंत्र्याक वा मुख्यमंत्र्याक न्ही, ती अर्ज संबंधित अधिकारणीक लागता. गोंय सरकाराचे म्हणणे पटूंक नाशिल्ल्या हायकोर्टान निरीक्षण नोंद केले ते अशें. जीसीएची हरकत आणि दावे मतीत धरून खंडपीठान दिल्ले अर्दी प्रमाण गोंय सरकारान जमीन नियमनाच्या अर्जाचेर निर्णय घेवचो. सरकारी कामकाज नेमा खाला ह्या अर्जाचेर गोंय सरकाराचे वतीन कोण निर्णय घेतलो हे सरकारानूच थारावचे म्हूण सरकाराक सूट दिवन हायकोर्टान केस 23 जानेवारीक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.